बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्ता. कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियळाक स्वागत. आज साध्या काळाचो सौतो आयतार वरस 3. आज आम्ही पहिल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. जेरेमया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 1 ओळी 4-5 उपरांत 17-19 पर्यंत 17-19. सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले. आवयच्या कुसव्यांत तुका रसचे आदी तुझी म्हाका वळख आसली. तू जल्मचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रावादी कसो हांवें तुका नेमलो. पूण तूं तुझे कमर बांद. उठ आनी हांव फरमायतां तें सगळें तांकां सांग. तांचे मुखार कांपनाका, ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपोसो करतलो. तुवें सगळ्या देशविरोधू जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्यां विरोधू ताच्या याजका आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर, एक लोंकडासो खांबो, एक काश्याची वणंद करतलो. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतली, पूण केदीनस तुजेर जैत व्हरची नात. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सोवें आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवनी भयणीनो, आमकां हर एकल्याक जिवितांत तृप्ती जाय, जिवितांत समाधान जाय. आनी वय म्हजें जिवीत सार्थक जालें असलें बोगाप आमकां जाय. जिवीत सार्थक जायचें जाल्यार हांवें कांय तरी साधन करीचें. वयगी न्ही साधन करीचें जाल्यार हांवें घरा भितर बसल्यार जायना, बेड्डार न्हिदोन आसल्यार जायना. बगार हांवें भायर वचोचें, काम करीचें, गम पिळीचे, वावंट काडीचे, त्याग करीचे, सक्रिफीस करीचे. आनी तेन्ना मात्र जे कितें एक आशा हांव दवरन आसा ती संपूर्ण करूंक साध्य जाता. आनी तेन्ना मात्र म्हाका वय हांव जियेल्लें सार्थक जालें, हांव वावंट काडिल्ली सार्थक जाली असलें एक तृप्तेचें बोगाप आमचे थंय येता. त्या देखून न्ही गे मोगाळ भोवन निबडिनो, आमी इतलें काम करचें, कुटुंब बांदून हाडचें, घर बांदचें, समाजांत न्यायनितीन जिवंक प्रयत्न करचें. वय की न्ही अखरेक आमकां कितें जाय? आमकां एक समाधान जाय, तृप्ती जाय. वय हें हांवें केलां, वय तशें हांवें केलां, हें हांवें घडसिल्लें, हें हांवें जोडुल्लें. दुसऱ्या मुखार आमी बारीकच अभिमान सांगतां की वय हें हांवें केल्लें, हें म्हज्या पयशांनी जोडुल्लें, हें म्हज्या वांवटीन जाल्लें. बारीकच बरें, तातूंत कांय वायट ना. आनी तशें आमी करूंकूच जाय. भोवनी भयणीनो,
आमच्या जिवितांत जायते उद्देश आसात आनी तांतलो एक उद्देश हांवें म्हळें आमकां कितें तरी साधन करूंक जाय कितें तरी गोळसूंक जाय कितें तरी आमच्या नांवार दवरूंक जाय आयच्या पयल्या वाचपांत देव आमच्या जिवितांत आसच्या एक प्रमुख उद्देशा विशीं उलयता हांवें येदोळ सांगिल्ल्यो सर्व संगती त्यो बऱ्योच त्यो आमी संवसारी जोडूंक जाय पूण ताच्या की पयलें एक वर्तें मिसाव देवान दिल्लें आसा आमच्या जिवितांत एक शेवटो देवानच गेल्लो आसा आनी तो शेवटो तो उद्देश तें पर्पज ऑफ लायफ देवान दिल्लें जावन आसा तें कितें म्हळ्यार आमकां ताणें एक प्रावादी कसो नेमला आमकां ताणें प्रावादी कसो नेमला आय हॅव अपॉयंटेड यू अ प्रॉफिट टू द नेशन्स आतां प्रावादी म्हळ्यार कोण मुखार भोवन न्ही भिडिनो प्रावादी म्हळ्यार जेजूक साक्ष दिवचो एम्बॅसिडर ऑफ क्राइस्ट आतां पळया हर एका देशाचे एक एक एम्बॅसिडर आनी एका देशांत आसतात भारताचो रायबारी संवसाराच्या दुसऱ्या राष्ट्रांनी आसात तशेंच उरल्ल्या राष्ट्राचे रायबारी भारतांत आसात आतां भारताचो रायबारी एम्बॅसिडर अमेरिकांत आसतना भारताक तो प्रतिनिधित्व करता भारत म्हणटना कांय आमच्या प्रधानी लागीं उलयचे जाल्यार वा आमच्या प्रेसिडेंट लागीं उलयचे जाल्यार अमेरिकेचो अध्यक्ष डायरेक्ट जावन आमचे कडेन आमच्या प्रधानी कडेन उलयना बगार हर एक संभाशण हर एक वेव्हार एम्बॅसिडर मुखांतर जाता तशेंच आमकां देवान ताच्या राज्याचे एम्बॅसिडर जावन नेमला आनी ताका एक बारीकस धर्मीक उतरान सांगचें जाल्यार आमकां प्रावादी कसो नेमला भोवनी भयणो हांवें सुरवेर सांगलें आमकां जायत्यो संगती करूंक मोन आसा एक घर बांदूंक एक खाजर जावंक मागीर पयशे कमावंक मागीर लो जागो काणूंक समाजेन नांव हाडूंक हें सकड बरेंच पूण कितें जाता हें सकड एक ना एक दिसा आळवन वेता पूण शाश्वत उरता कोण देव मात्र आनी त्या देवाचे रायबारी जावंक आमकां आपयला आसता हें मिसाव आमी कोनशाक दवरचें न्ही ना रायबारी वा देवाच्या राज्याचो प्रवादी हांव मोरच्या कालार जाता आतां उरल्यो संगती हांव जोडटा म्हूण सांगल्यार आमी सुकोन पडता कित्याक हर एक त्या त्या जाग्यार आसूंक जाय त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणो जेरेमाया प्रवाद्याक देव म्हणटा तुका आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच हांवें तुका विंचला आनी तुका एक प्रावादी कसो नेमला प्रावादी म्हळ्यार देवाचें उतर परगट करचें मात्र न्ही देवाक साक्ष दिवचें भागेबंतु बेनेडिक्ट दासवा साउथ आफ्रिकाचो दक्षिण आफ्रिकाचो आनी कितली वर्सां 40 आनी 8 वर्सां तो एकलो याजगी न्ही बगार एक लायक आनी 8 जाणां भुरग्यांचो बापूय आनी एक इस्कॉलाचो हेडमास्टर एक टिचर आनी कितें केलें ताणें तेय तो जल्मतावन क्रिस्तांव न्ही बगार जुदेव जावन आसलो आनी उपरांत 18 वर्सार प्रायर तो क्रिस्तांव जालो आनी कितें करी लागलो तो जेजूच्या मौल्यांक
चिडकून रावलो. ताका उरल्यानी तू बल्मे विसार, तू सैतानाक पात्ये, तू स्टार्सांक पळे अशें ताका सांगताले. पूण तो म्हणालो, ना, म्हजें भविश्य ह्या स्टारांचेर ना वा ह्या बल्मे सांगच्या पंडिताचेर ना, माटमंत्रांनी ना, बगार म्हजें भविश्य म्हजो फुडार आसा देवाच्या हातान. त्या देखून त्या देवाचेर मात्र हांव भरवसो दवरता सोड न्हू, दुसऱ्या कोणाचेर न्ही. आनी त्या देखून ताका जिवेशी मारलो. पूण जिवेशी मारलो जाल्यार कितें जालें मगाळ भोवन निबडिनो, आमकां एक सांत मेळ्ळो, मात्र न्ही जेजूक आनी एक इश्ट मेळ्ळो. पळया, एक लायक जावन 8 जाणा भुरग्यांचो बापूय जावन कशें हो आमच्याच कालार देवाचो प्रवादी जालो. भोवन निबडिनो, आज आमकां तशें प्राण अर्पूंचे तसलो संदर्भ येवचो ना. क्रिस्ताक आमी वय म्हणल्या खातीर वा क्रिस्ताची मौल्यां उखलून धरलेल्या खातीर आमकां कोणी जिवेशी मारूंक येवचें ना. पूण खंडीत जावन आमचें जिवीत सुलाबायेचें जावचें ना, सुलाबायेचें जावचें ना. पूण आमी देर साणीचें म्हणना, कित्याक देव पळया जेरेमाया प्रवाद्याक आपयत आसतना म्हणटा तो, तुजेर सकड विरोध रावतली, तुजे विरोध सगळीं झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची ना. तूं म्हजो प्रवादी, तूं म्हज्या तत्वांक चिटकोन रावताय, म्हज्या उतरा प्रमाणे चलताय म्हणटना तुजें जिवीत सुलाबायेचें जावचें ना. जायते कुरीस वयचे पडतले, जायते कश्ट आसतले, आनी सकळी तुका तुजे विरोध झुजतले वा सकळी तुका तिरस्कार करतले. पूण उडास दवर, ते तुजे विरोध झुजतले, पूण आखरेक विन जावचो कोण, विन जावचो तूं. तेंचो जेजो देव म्हणटा पळया, ती सगळीं तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजे जैत वरची नांद. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, आमी जेजूक चिटकोन रावल्ल्या वेळार, जेजूच्या उतरा प्रमाणे जिवंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार, जेजूचे प्रवादी ह्या संवसारांत जावंक आमी हर प्रयत्न करता आसतना खंडी जावन संवसाराच्यो संगती आमचे विरोध झुजतल्यो. पूण उडास दवरया, अखरेक विन जावचें कोणें, आमी आमी विन जावचें. कित्याक आमी देवाचे, आमी देवाचे सेवक, आमी देवाचे प्रवादी. त्या देखून जीक आमची जातली, पूण जुजू झुजूंक आसतले. तर आतां मुगाळ भोवन निबडिनो, आमकां हर एकल्याक देवाचे प्रवादी ह्या संवसारी ह्या कालार जावंक आपयला आसता. कशें आमी प्रवादी जावन जिवचें? देवान आमकां प्रवादी जावंक आपयला आनी तें आमचें हर एकल्याचें मिसांव. पूण प्रवादी जावचें कशें? वय मुगाळ भोवन निबडिनो, कश्टांचें, कश्टांचें. पोरणें तेस्तामेंतांत पळयलें जाल्यार देवान प्रवाद्यांक आपयलें आनी तांचें जिवीत कोणाचें सुलाबायेचें जाल्लें ना, जेजूचेंय जावं ना, मोरयेचेंय जावं ना, खंयच्याय सांता भक्तांचें जावं ना. पूण प्रवादी जावचें असाध्य न्ही, देवूड आसतोर्या कश्टांचें वय पूण असाध्य न्ही. त्या देखून देव म्हणटा पळया, सकळी तुजे विरोध झुजतले, तें कश्टांचें काम, पूण अखरेक असाध्य म्हूण जावचें ना, असाध्य म्हूण जावचें ना. नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड. त्या देखून आमी आमचें प्रयत्न चालू दवरूंक आसा. एकच दिसान आमी प्रवादी जायना, एकच दिसांनी आमी सांत जायना, तशें म्हणटना आमी बरोबर सो सांडूंक ना.
तर तीन संगती मुखार भोवन निबडिनो आयच्या देवाच्या उतरतावन प्रेरीत जावन आमकां मेळचो संदेश एक कितें म्हळ्यार जेजू लागीं वा देवा लागीं आमी आमचें पर्सनल फ्रेंडशीप दवरूंक जाय आमी पर्सनल फ्रेंडशीप दवरूंक जाय. पळया आमी थोड्या म्हयने आदीं क्रिसमस आचरण केलें वय की न्ही आनी क्रिसमसाक आमी कितें केलें आमचें घर सुरुंगारायलें डेकोरेशन केलें मिनियेचर्स घाले लायटिंग्स हाडलें क्रिब्ब केलो नेकेद रूम कळायलें वय की न्ही. आतां पुरो मिनियेचर घाल्ले उपरांत लायटिंग्स केल्ले उपरांत स्टार घाल्ले उपरांत ताका करंट कनेक्शन दिवना जाल्यार पावर कनेक्शन दिना जाल्यार तें करन कांय म्हणी फायदो आसा गे ना. क्रिसमसा दिसा घर आमचें सोबीत दिसचें रंगाळ दिसचें जिगबीग जायचें जाल्यार पावर कनेक्शन दिजे ना तर वेस्ट. तशेंच मुगाळ भोवन निबणीनो केदना मागणें देवाचें उतराचें ध्यान आनी सक्रामेंताचें जिवीत आमी जियेल्ले वेळार आमी जेजूक कनेक्ट जावन उरता आनी अशें कनेक्ट जावन उरचे मुखांतर आमी जेजूच्या सांगातपणांत जेजूच्या इश्टगतेंत वाडता. तर प्रावादी जायचे जाल्यार पयलें आमी कितें करचें देवा लागीं कनेक्ट जावन आसचें देवा लागीं पर्सनल फ्रेंडशीप आसचें आनी कशें आसचें तें मागणें देवाचें उतराचें वासप आनी ध्यान आनी सक्रामेंताचें आचरण. दुसरें आमी प्रावादी म्हणटना आमचें बेस्ट आमी दिवंक आसा. पूण म्हाका भोवन निबणीनो एक आंब्याचो रूख आसा म्हूण चिंत्या आनी केदना आंब्याचो रूख बरे आंबे दिता तेदना आंब्या रुखाक देवान ह्या संवसारी रसुल्लो उद्देश संपूर्ण जाता. एक आंब्या रूख आसूं न्हू आंबे दिना जाल्यार तो रूख कित्याक कित्याक गरजेचो तो फायद्याचो न्ही. तशेंच आमी हरयेकल्यांनी देवान आमकां दिल्ली देणी बऱ्यान वापरचे आमी कोणी आळशी जावन जियोवचे न्ही बकर देवान आमकां तालेंतां दिल्यांत देवान आमकां बेसांवां दिल्यांत आनी ती वापरूंक जाय आनी जें कितें आमी क्रिस्तांवांक करतां तें हर एक आमी मोगान करचें आनी केदना मोग आसा आनी केदना मोगान आमी करतां त्या दळा आमचें बेस्ट आमी दिता. पळय मुगाळ भोवन निबडिनो केदना आमी करच्या कामांत मोग घालिना त्या दळा आमी जाय गे नाका गे म्हण करता पूण केदना मोग घालता त्या दळा बेस्ट दिता. पळय ह्या घरांत मम्मी रांदतना एखाद्या वेळा ती आपणाच्या त्या रांदच्या कामांत मोग घालिना वा कुटुंबाच्या सांद्या विशयंत तिका मोग हुस्को ना जाल्यार तें जेवण रुचीक जायना. करिजेने म्हणच्या उद्देशान ती करता सोड न्हू मोगान न्ही मोगान न्ही पूण तेंच कुटुंबाच्या सांद्या वयर तिका मोग आसा हुस्को आसा जाल्यार तें जेवण बेस्ट जाता. तशेंच जेजूचे शिस्त जावचे जेजूचे प्रावादी जावचे म्हळ्यार आमचें बेस्ट आमी दिवचें. द ग्लोरी ऑफ गॉड इज मॅन फुल्ली अलायव केदना आमी संपूर्ण रितीन आमचें बेस्ट दिता तेदना देवाची महिमा आमचे थंय परगट जाता आनी आमी देवाचे प्रावादी ह्या संवसारांत जावंक साध्य आसा. आनी तिसरें आनी अकरेचें मुगाळ भोवन निबडिनो आमी आमच्या सुखीतावन शिकोवंक आसा. आमी हर एकले बरें करतना सुकोवन पडटा थोडे पोटी आमी बरवसो सांगता थोडे पोटी आमी अस्कत जाता आनी देव अशें जावंक सोडता अशें जावंक सोडता कित्याक म्हळ्यार आमी अस्कत म्हणलो अनुभव आमकांय जायचे ना तर कितें जाता एका रितीचो हांकार येता
एक रितीसो हंकार येता आनी हांव म्हज्याच सत्तेचेर जिवंक प्रयत्न करता. पूण केदना आमी सूख करता, केदना आमी अस्कत म्हूण भोगता, तेदाळ आमी फाटीं उठोवन पोरत्यान आमचें प्रयत्न चालू दवरूंक साध्य जाता. आनी अशें हांव म्हज्या सत्तेचेर न्ही बगार देवाच्या सत्तेचेर हुंदून जिवन आसा म्हणचें सत आमकां उगडापें जाता. तर मगाळ भवन आनी भणिनो, ह्यो तीन संगती आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया. आनी ह्या संवसारी ह्या वेळार म्हज्या जिविता आवदेर देवाचो प्रावादी जावन जिवंक प्रयत्न करया. कित्याक तें जावन आसा आपोवणें आमकां देवान दिल्लें आनी तें संपूर्ण रितीन आमी जिवंक प्रयत्न करया. तिनी संगती एकत्र पोटी आमकां पाळूंक जायना जाल्यार एकेका हप्त्याक वा म्हयन्याक घेवया आनी अशें ते तिनीशे गूण आमच्या जिवितांत रुता करया. भवनांनी भणिनो, आयच्या पयल्या वाचपांत प्रावादी जेरेमयाच्या आपोवण्या विशीं आमी आयकले. होच विशयी आयच्या किर्तनांत ती मुखारून गेला. देव ताच्या पोरजेक प्रतीक जावन जे कोणाक ताची बरी खबर परगट करूंक तो नेमता, तांकां तांच्या जल्मतावनूच विंचता म्हणची एक गजाल आयच्या वाचपांत आयच्या किर्तनांत दरदर म्हूण दिसता. तर हें किर्तन हें चिंता मोतीन दवरून आमी मागी. श्लोक: म्हजें तोंड तुजी सडवण परगटतलें सोमिया. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगटतलें सोमिया. सर्वेस्परा, तुजो हांवें आसरो घेतला, म्हाका केदींच फटवून पडूंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुनसुबीदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्याक खान दिवन म्हजें तारण कर. म्हजें तोंड तुजी सडवून परगटतलें सोमिया. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें कडाप, म्हजे भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजें जीव वाटोवचें कोटें. कित्याक तूं एकलोच म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें न्हेवे. देवा म्हज्या निश्ठेच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगटतलें सोमिया. तूं दनिया म्हजो एकलोच भरवोसो. म्हजे तरणे प्रायर तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मा तावन तुजेर हांव तेंकून रावलां. म्हजे आवयचे कुशी तावन तुंच म्हजो सलयनार. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगटतलें सोमिया. कशें वर्णू म्हूण म्हाका कळना, तरी म्हजें वोण तुजें नितिवंतपण. म्हणजे तुजे सडवणेचीं कृत्यां दीसभर गाजयत आसतले. देवा, म्हजें भुरगें प्रायर तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यंत तुजी असर्यां वर्णीत आसा. म्हजें तोंड तुजी सडवण परगटतलें सोमिया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भणिनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटांव. प्रत्येक जावन ब्रदर नवीन लोबो, फादर थियोदोसियो फर्नांडीस दोगी कर्मेलीत, हायसिंत मिनेझस नलसोपारा मुंबय तावन, जॉनथन तावरो मुलुंड मुंबय तावन, जॅनी डिसोजा अंधेरी मुंबय तावन, जॉनिट डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन, नित्य लोबो विराजपेटे तावन, ऑल्विन ग्रेगरी पिरेरा होळे नरसीपुरा हसन तावन. तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादां तुमचेर भरपूर रितीन मागता. रोशन आनी मर्लिन फर्नांडीस वसाय रोड मुंबय तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन कॅथरीन कुटिन्ना बजाल मंगलोर तावन,
हिका सर्वीस पर देव सस्नीक विषय फव कर निमणो आमचे मागणे जावन आसा। तुमकां सुमेस्तांक एक आपूर बायसो आई तार हांव मागता। पहले परत मेळया मोगसूं।